पण मनुष्याची व्हॅल्यू हे कितले तरेच्या खालच्या पातळीवरून करतात ते बरोबर नाही. मनशाच्या लायफाक किंमतच ना अशा पद्धतीने त्यांचे उलोवप जाता. ह्युमॅनिटीचो एक शब्द ना, कितें जाल्यार ती चूक जाली आमचे हे सुद्धा काय ना. कांयच उपचार करनासतना थंय सोडून जशें गोरवाक डॅश मारून सुद्धा कोण तरी वचना, पळयता गाडी रावट ब्रेक मारून रावता तरी तशें सुद्धा कांय केलें ना, डायरेक्ट हे वयता. काही गोष्टी जावप हे बरोबर नाही. पाडी गावात बस आणि स्कूटरीमध्ये जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात बशीचो धपको बसून 2 तरणाट्यांक मरण आयिल्ले. बशीचो धनी आयज पुलीस स्टेशनार 50,000चो चॅक घेवन आयिल्लो खंय. मनशाची किंमत फकत 50,000 जाल्या वय. ह्या संवसारात मनीसपणच ना जाल्या काय कितें लोकांनी खर विचार करपाची वेळ आयला. बशीचो धनी पुलीस स्टेशनार कित्याक येवंक ना हाचेर लोकांनी आयतारा पुलीस स्टेशनार जाप मागतकीत कुंकळच्या पियान बशीचो धनी पुलीस स्टेशनार सोमारा येतलो अशें आश्वासन दिल्ले. ते प्रमाण आयज परतून पुलीस स्टेशनार लोक जमा जाले. तांकां तेको दिवपाक गोविंद गावडे आनी चंद्रकांत कवळेकार आयिल्ले. बस धनी 50,000चो चॅक घेवन आयिल्लो, पूण मनशाची किंमत फकत 50,000 जाल्या हाचेर खंत उक्तायत मनीसपणच ना जाला अशें गोविंद गावडेन म्हळे. जाल्यार सध्या हे घडणुकेचेर जे उलोवप चल्ला ते फकाणाचे अशी टिका चंद्रकांत कवळेकारान केली. दिलीप आणि संदेश हेजो जो एक्सिडेंट जाल्लो आशिल्लो आणि काल पासून पुलीस स्टेशनाचेर गर्दी जाता, पुलीस स्टेशनाचेर बरेचशे लोक येवपाक लागतात. म्हजे कडेन तेंगेलो खूब लागींचो संबंध आसा म्हणून हांव पर्सनली कितें एक्झॅक्टली जाल्लें आसा आनी कश्यो काही गोश्टी जाल्ल्यो आसा जे संदर्भान हांव पुलीस PI कडेन उलोवपाक आयिल्लो आसा. पूण जें म्हाका येवन हांगसर कळ्ळें की मनशाचो चूक जाता हे आमकांय सगळ्यांक खबर आसता, पण मनशाची व्हॅल्यू हे कितले तरेच्या खालच्या पातळीवरून करतात ते बरोबर न्ही. हांवें तांकां स्वता उलयलेलो आसा. तुमचो जो ओनर जो कोण आसा ताचे कडेन उलयात, सविसर त्या लोकांचो कितें डिमांड आसा तो डिमांडाचेर विशय बसयात. कारण तांकां गरीब लोक, काजून वचणारे लोक, ल्हान माणकुली भुरगीं आसात, 1 आनी 2 आनी 3 भुरगीं आसात, यंग एज आसा. ह्या सगळ्या गोष्टीचो विचार जर केलो जाल्यार कंपेन्सेट तांणी करप हें गरज आसा. कारण हें सुद्दां आमी सुद्दां केल्लें आसा. म्हज्या मतदारसंघान सुद्दां अश्यो काही गोश्टी जाल्यार ह्युमॅनिटी ग्रावंडार हांगा कितें जाल्लें आसा, हांगसर माणुसकीच ना जाल्ली आसा. म्हणूनच हांव तांकां सांगपाक आयिल्लो आसा. आनी सपोज ताका हांवें जर सांगलां आतां कितें सांगपाक दितलें जर आयकलें ना फुडलो आमगेलो एक्शन कोर्स आसतलो ते नंतर तुमकां सांगता. आयज ओनराक येवपाचो कायदो, पूण ओनर येयना. आतां जेन्ना ओनराच्या वतीन कोण मॅनेजर येयलो आनी तो सुद्दां ज्या पद्दतीन फकाणां केल्या करता तेन्ना पयलीं फॅमिली आनी तीच उलयली, फॅमिली आनी ती पार्टी उलयता म्हणून हांवें उबी रावल्ले. पूण जेन्ना थंय उलयल्या कडेन जेन्ना म्हाका आमच्या सुदैवान फोन केलो की थंय कितें उलयता ती फकाणाची, ते अशे पद्दतीन उलयता ते मनशाच्या आयुश्यात म्हणजे मनशाच्या लायफाक किंमतच ना अशे पद्दतीन तेंचे उलोवप जाता. म्हणजे सद्या जे कितें उलोवप चल्ला ते एकदम फकाणाचे. म्हणजे मनशाक अर्थ नासो, कोण येतलो कोणाक मारतलो वयतलो आनी ताची व्हॅल्यूच नासो अशे पद्दतीन हें चल्लां. हें सारकी न्ही. पयशा विशय सेकंडरी म्हाजे. जर कोणी म्हाजे 2 भाव गेल्या पळय ते कोण हाडून दिवपाक शकता जाल्यार म्हाका पयशांची गरज ना. कळ्ळें तुका. ते कोण हाडून दिवपाचें कोण आतां कोण एश्योरन्स गॅरंटी दिता हांगा की म्हाजे 2 भाव गेले ते हाडून दिता आनी चल्ले घरा. सिंपल हांगा पयशे कोण येवना. म्हाका जर विचारलें तूं म्हाका पयर जेन्ना आमी तेज्या पोस्टमॉर्टम केल्लो तेन्ना हांगा पुलीस स्टेशनार ते आमची कांय भुरगीं येयली तेन्ना एश्योरन्स दिली वजारा आमी आपयता कितें आसा तुमी उलोवया म्हणून. कळ्ळें. तुमकां कितें हेल्प करता जाल्यार पळोवया म्हणून. त्या प्रमाणे आमी काल येयले स्टेटस घेवपाक गेलो. ताका आयज टायम दिलो पूण मॅनेजर आयलो तो फक्त चॅक आपलं तू चेक एक्स अमाऊंट चेक घेता सांगता आमी नाका कित्याक आमी कलेक्शन करून जाल्यार जेवण लागलें सारकें. ह्युमॅनिटी ग्रावंड हेल्प करपाक जाय तेणी तितून अमावंट उरना. आमकां कोणाक भीक मागपाची गरज ना. आमी लुकसाण आमी सोंसलें. भाव म्हाजे गेल्या, म्हाज्या भावाची 3 भुरगीं आसा. ताच्या मामाच्या वाडा तेजे आतां जावं पळोवया पडटात. भाव आसा. कळ्ळें तुका. फाल्यां जर कोणी आमकां हें केलें ना जाल्यार कांय ना. आमी कितें जाता देव हा वयर ते कितें करप आमकां करचेंच पडटलें. आमी पयशां खातीर मुद्दम येयलें ना. कळ्ळें तुका. एक मनीसपण म्हणून आनी एक साहेबान उतर दिल्लें तांकां हाडून उलयतलें त्या खातीर आमी येयल्ले. कळ्ळें. जें कितें आतां आमकां घडलां पळय तेंचे कडल्यान तें सुण्या भाशेन किंमत करता पळय आमकां एक्सेप्ट. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू.